नमस्कार, तुमकां सगळ्यांक माझ्या चॅनलार माये मोगाचो येवकार। आयज हांवें केला आळूच्या तोंडाक मोठ्या रव्याची सोजी, चण्याची दाळ घालून आनी तरण्या केळीची कापां भाजल्या। तर ह्यो रेसिपी करपाक सुरवात करूया। आळूच्या तोंडाक करपाक हांवें हांगासर 12 आळू घेतल्या आनी सगळ्यांक पयलीं आळू आतां धुवन घेता। आळू हांवें हांगासर बरे धुवन घेतल्या आनी आळूची जी देठ आसा ती आतां कट करून घेता। ह्या तरेन आमकां आळूची देठ कट करून घेवपाक जाय, पानां सेपरेट करून घेवपाक जाय। आळूची देठ नितळ करपाक लागून सोलपाक लागून हांव हाताक तेल लावन घेता। तुमचे कडेन आगळ आसा जाल्यार आगळ सुद्दां हाताक लावन घेतल्यार जाता। तेल ना जाल्यार आगळ हाताक लायल्या उपरांत हाताक खाज सुटना, ताका लागून तेल ना जाल्यार आगळ हाताक लावपाचें खूब गरजेचें। देठी वयली जी पातळ जी साल आसता, कात आसता ताजी, ती आमकां सोलून घेवपाक जाय, कंप्लिटली काडून घेवपाक जाय। देठ हांवें हांगासर सगळ्यो सोलून घेतल्या, ती हांव पानान घालून घेता आनी अशें ह्या तरेन कळून घेता। ह्या तरेन कळून घेतल्या उपरांत रोल करून घेतल्या उपरांत भाजी शिनपाक खूब इजी पडटा, हाताक मात्तूय खाज सुटना। तर तुमी सुद्दां जेन्ना आळूची भाजी शिनून घेताल्यार तेन्ना तुमी ह्या तरेन शिनून घेयात। शिनलेली भाजी हांव आतां प्रेशर कुकरान घालून घेता आनी प्रेशर कुकरान आमकां वाटाण्या वांगडा भाजी शिजोवन घेवपाक जाय। सकाळींच हांवें अर्द कप वाटाणे फुगत घातलेले, भिजत घातलेले। तर एटलिस्ट 3 वरांक लागून आमकां वाटाणे बरे भिजत घालपाक जाय आनी हे आतां फुगलेले वाटाणे हांव कुकरान घालून घेता। तशेंच हांवें हांगासर थोड्योश्यो पणसाच्यो बियो घेतल्या, भिकणां घेतल्या। तुमच्या कडेन भिकणां आहा जाल्यार तुमी वापरल्यार जाता, ना जाल्यार स्कीप सुद्दां केल्यार जाता। भिकणां आमकां अशें दाडावन घेवन मातशें क्रश करून ताजी वयली जी साल आसता ती काडपाक जाय, ताजे 2 कुडके करून प्रेशर कुकरान घालून घेवपाक जाय। चड बारीक कुडके करूंक जायना, कुडके मातशे आमकां मोठे दवरपाक जाय, ना जाल्यार चड मोव जातले, चड शिजतले। तर ह्या तरेन आतां हांव बियो घालून घेता। तशेंच हांव आतां हितून घालता 5 सोलां। सोलां घालपाचें खूब गरजेचें, भाजी खाल्ल्या उपरांत ताळ्यान मात्तूय खाज सुटना। हितून आतां हांव घालता चवी पुरतें मीठ आनी भाजी शिजोवपाक लागून आमकां उदक घालपाक जाय। तर हांव सद्याक थोडेंशें उदक घालता आनी पयलीं मिक्स करून घेता। ताजे उपरांतूच आमकां हितून चॅक करपाक जाय आनी उदकाची गरज आसा जाल्यार, आनी त्या प्रमाणे आमकां हितून आनी इल्लेशें उदक घालून घेवपाक जाय। तर हांवें हांगासर आनी इल्लेशें उदक घातलां। टोटल हांवें 1 ग्लास भरून उदक घातलेलें आसा। आतां हांव झाकण घालून 3 शिटयो येयसर भाजी शिजोवन घेवपाची आसा आनी गॅसाची फ्लेम हांवें हांगा मिडियम दवरल्या। भाजी शिजता तो पर्यंत दुसऱ्या गॅसार हांव उदक तापोवंक दवरता शीत रांदपाक। आनी हांगासर हांवें 1 नाल्ल फोडून घेतल्या, पूण अर्द्याच वळ्याची सोय हांव कांतून घेतलें म्हटल्यार अर्दोच नाल्ल हांव कांतून घेतलें। हांगासर 3 शिटयो जाल्ल्यो आसा, तशें हांव गॅस बंद करता आनी कुकर हांव सायडीक दवरता कंप्लिटली। हाचो जो प्रेशर आसा तो रिलीज जावपाक लागून ताजे उपरांत झाकण काडून तुमकां दाखयतलें भाजी कितली शिजल्या ती। हांवें हांगासर अर्दो नाल्ल कांतून घेतला आनी तशेंच 1 कांदो हांवें उब्यांनी चिरून घेतलेलो आसा आनी आतां आमकां कांदो आनी सोय भाजून घेवपाक जाय। तर कायल्यान आतां हांव तेल घालता, इल्लेशें कुकींग ऑयल घालपाक जाय आनी सगळ्यांक पयलीं आतां कांदो भाजून घेतलें। कांदो आमकां बरो ब्रावन जायसर भाजून घेवपाक जाय ह्या तरेन। तर आतां हांव हितून घालता कातलेली सोय आनी सोय सुद्दां आमकां कांद्या भशेनूच बरो ब्रावन जायसर भाजून घेवपाक जाय। तर सोय हांगासर बरी भाजून येयल्ली आसा। तशें आतां हांव गॅस बंद करता आनी सोय हांव ह्या प्लेटीन काडटा, पूर्णपणे थंड जावपाक दिवपाक जाय। ताजे उपरांत मसालो घालून वांटून घेवपाक जाय। हांगासर आतां शीत शिजल्या, तशें आतां हांव शीत वाळून घेतलें। आनी तुमी जर तर म्हाज्या चॅनलार नवे आसात जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी बेल आयकॉन प्रेस करपाक विसरूं नाकात। तरण्या केळीची कापां करपाक हांवें हांगासर 1 तरणी केळी घेतल्या, बरी धुवन घेतल्या। आतां ताजो वयलो भाग आनी सकयल्लो भाग कट करून घेता। ताजे उपरांत आमकां केळीची जी वयली साल आसता ती आमकां कट करून घेवपाक जाय, तासून घेवपाक जाय। आनी केळी सोलल्या उपरांत केळी चड वगत भायर दवरूंक जायना, नाजाल्यार रोखडीच काळी पडटा। हांवें हांगासर 1 व्हडल्या मिक्सिंग बोलान उदक घेतलेलें आसा आनी केळी आतां आमकां स्लायसीस करून घेवन डायरेक्टली उदकान घालपाक जाय। चड पातळ स्लायसीस करूंक जायना, मातश्यो मिडियम सायजीस करपाक जाय आनी चड मोठ्यो दाटूय करूंक जायना। तर आतां आमकां ही जी फोडी आसा ती बरो धुवन घेवपाक जाय उदकान। आनी आतां हितून घालता चवी पुरतें मीठ, अर्दो चमचो सुमार हळदीचो पिठो आनी अर्दो चमचो घालता मिरसांगेचो पिठो। तुमी 1 चमचो सुद्दां मिरसांगेचो पिठो वापरल्यार जाता। हांगासर हांवें अर्दो लिंबू घेतला, तो पिळून घेता।
लिंबू घालप ऑप्शनल, तुम्ही लिंबूचो रस घातले जाता, नाजाल्यार स्कीप सुद्दां केल्यार जाता, नाजाल्यार हाच्या जाग्यार तुमी आमटाणीचें उदक सुद्दां 1 चमचो भरून घातल्यार जाता। आतां हो जो मसालो आसा तो आमकां बरो ह्या फोडीक लावन घेवपाक जाय आनी ताजे उपरांत रेस्ट करून दवरपाक जाय एटलिस्ट 5 मिनटां लागून, आनी ताजे उपरांत फटाफट ह्यो फोडी आमी भाजून घेवया। 5 मिनटां जालीं, आतां फोडी आमकां रव्यान बरो लावन घेवपाक जाय। हांवें हांगासर बारीक रवो घेतला आनी फोडी आमकां ह्या रव्यान ह्या तरेन बरो कोट करून घेवपाक जाय आनी ताजे उपरांत भाजपाक जाय। तवो हांगासर गरम जाल्लो आसा तशें हांव फोड्यो हेचेर दवरता आनी हाचे वयर घालता कुकींग ऑयल जितलें लागता तितलें आमकां घालून ह्यो फोडी बऱ्यो भाजपाक जाय, क्रिस्पी आनी गोल्डन जायसर, आनी परतून घेवन सुद्दां दुसरे वाटेन आमकां तशेंच भाजून घेवपाक जाय। प्रेशर कुकरांतलो प्रेशर कंप्लीटली रिलीज जाल्लो आसा। झाकण आतां ओपन करून तुमकां दाखयता। हे पळयात, भाजी बरी शिजल्या, तशेंच हांगासर जे वाटाणे आसात त्यो बीन बऱ्यो शिजल्या आनी ह्या तरेन आमकां वाटाणे शिजोवन घेवपाक जाय। चड सॉफ्ट जायसर वाटाणे शिजोवंक जायना। फोडी भाजता तो पर्यंत आमी मसालो वांटून घेवया। हांगासर जी आतां सोय भाजून दवरलेली आसा ती थंड जाल्ली आसा, ती आतां हांव घालता मिक्सराच्या आयदनान। तशेंच तितून हांव घालता इल्लीशी हळद आनी 1.5 चमचो गरम मसालो। तो गरम मसालो तुमी तुमच्या आवडी प्रमाणे घातल्यार जाता। आतां हांवें हांगासर एक तांबडी मिरसांग घेतल्या, कश्मीरी मिरसांग घेतल्या, फक्त बरो कलर येवपाक लागून। तशेंच आतां हितून हांव घालता उदक आनी उदक घालून बारीक पेस्ट जायसर आमकां मसालो वांटून घेवपाक जाय। कालूंक करपाक लागून मसाल्याची पेस्ट हांगा बरी वांटून तयार जाल्ली आसा आनी कलरूय बीन बरो आयिल्लो आसा। फोडी हांवें मदीं 2-3दां परतून घेतलेल्यो, तशेंच हांवें तातूंत इल्लेशे कुकींग ऑयल घालून घेतलेले। फोडी भाजपाक लागून कुकींग ऑयल मातशें चड लागता आनी ह्या तरेन आमकां फोडी बऱ्यो भाजून घेवपाक जाय। खूब सिंपल रेसिपी, खावपाकूय बीन बऱ्यो लागता आनी खूब हेल्दी। कालूंक करपाक लागून कायलेन हांव घालता थोडेशें तेल, तर 5 चमचे तेल हांव घालता। तुमी कोकोनट ऑयल सुद्दां वापरल्यार जाता। तशेंच हांव हितून घालता 5 लसणीच्यो पाकळ्यो ज्यो दाडून घेतल्या त्यो आनी 1 मिडियम सायज कांदो बारीक शिनलेलो। आनी कांदो आनी लसणीच्यो पाकळ्यो आमकां बऱ्यो तळसून घेवपाक जाय। कांदो मातसो सॉफ्ट जायसर आमकां तळसून घेवपाक जाय। आतां हांव हितून घालता मसाल्याची पेस्ट आनी मसाल्याची पेस्ट पयलीं दळून घेवया। ताजे उपरांत बरो खतखतो येयसर आमकां 2 ते 3 मिनटां मसाल्याची पेस्ट बरी शिजोवन घेवपाक जाय। मसाल्याची पेस्टीन बरो खतखतो आयिल्लो आसा, तितून आतां हांव घालता भाजी आनी भाजी घातल्या उपरांत एकदां दवळून हाची कन्सिस्टन्सी एडजस्ट करून घेवया। कन्सिस्टन्सी आमकां मातशी दाट दवरपाक जाय, चड पातळ दवरूंक जायना आनी दाट दवरल्या उपरांत तुमी जाय जाल्यार पुरी वांगडा सुद्दां सर्व केल्यार जाता। तर इतली दाट हांवें ही कन्सिस्टन्सी दवरलेली आसा। तितून हांव घालता अर्दो चमचो सुमार साखर, तुमी गोड सुद्दां घातल्यार जाता, आनी चवी पुरतें मीठ। भाजी शिजयता आसतना सुद्दां मीठ घातलेलें, तर ह्या टायमार तुमी सांबाळून मीठ घालून घेयात। आतां गॅसाची फ्लेम हांवें मातशी हाय दवरल्या। पयलीं एक खतखतो येवपाक दिवया आनी ताजे उपरांत मागीर सिम गॅसार आमकां 5 ते 7 मिनटां भाजी बरी शिजोवन घेवपाक जाय। तशेंच मदीं मदीं 2 फावटी भाजी दवळून घेवपाक जाय। हांगासर आळूची भाजी बरी शिजलेली आसा, तोंडाक आमचे तयार जाल्लें आसा। आळूच्या तोंडाक खूब रुचीक लागता, खूब टेस्टी लागता। तुमी नक्की करून पळयात। आनी तुमकां जर तर आळूची पानां हितून चड घालपाक जाय जाल्यार घातल्यार जाता, वाटाणे कमी केल्यार जाता, पूण ह्या तरेन तुमी भाजी ट्राय करात, तुमकां सगळ्यांक खूब आवडटली। आतां गॅस बंद करून भाजी सायडीक दवरता आनी फटाफट सोजी करून घेता। गॅसार हांवें फ्रायींग पॅन दवरला, तितून हांव घालता 1 मोठो चमचो सुमार घी आनी गॅसाची फ्लेम हांवें सिम दवरल्या। आतां ड्राय फ्रुट्स हांवें घेतल्या, हांवें किसमीस आनी काजूच्यो बियो। तर काजूच्यो बियो गोल्डन जायसर भाजून घेवपाक जाय। आतां काजूच्यो बियो बऱ्यो भाजल्यो तशें हांव प्लेटीन काडून घेता। तशेंच आमकां रवो भाजून घेवपाक जाय, बरो गोल्डन ब्रावन जायसर आनी बरो घमघमीत वास सुटासर। तर हांगासर हांवें 1/2 कप मोठो रवो घेतला आनी ह्याच तुपान हांव मोठो रवो भाजून घेतलें। तुमकां जर दिसता की आनी इल्लेशें तूप घालपाक जाय, गरज आसा जाल्यार तूप घालून घेतल्यार जाता। मोठो रवो बरो भाजलेलो आसा, बरो कलर आयिल्लो आसा, ह्या तरेन मोठो रवो भाजून घेवपाक जाय। आनी आतां हांव मोठो रवो दुसऱ्या प्लेटीन काडून घेता। तशेंच आतां आमकां चण्याची दाळ शिजोवन घेवपाक जाय। तर सकाळींच हांवें चण्याची दाळ फुगत घालून दवरिल्ली, तर चण्याची दाळ आतां आमी शिजोवन घेवया। चण्याची दाळ शिजपाक लागून हांवें हांगासर आयदन दवरल्या, तितून हांव घालता इल्लेशें उदक आनी हांवें 1/2 कप सुमार चण्याची दाळ फुगत घातलेलें। तर
4 वरां लागून आमकां चण्याची दाळ फुगत घालपाक जाय, नाजाल्यार तुमी रातभर सुद्दां चण्याची दाळ फुगत घातल्यार जाता। इल्लेशें हांव मीठ घालता आनी एकदां मिक्स करून आमकां चण्याची दाळ कवर करून सीम गॅसीर मोव जायसर शिजोवन घेवपाक जाय। सोजी करपाक लागून आमकां नाल्लाचो रोस जाय, तर हांवें हांगासर एक मिडियम सायज नाल्ल कातून घेतला। आतां ही जी सोय आसा ती हांव मिक्सर जारान घालून घेता आनी तशेंच हांव हितून घालपाचें आसा वेलची, तर वेलची हांवें हांगासर 4 घेतल्या। तुमी जाय जाल्यार वेलचीचो पावडर सुद्दां मागीर यूज केल्यार जाता। आतां वांटपाक लागून हितून हांव घालता 1 ग्लासाकून कमी उदक घेतलां, मातशें गरम उदक घातलां आनी तशेंच आतां भरभरीत वांटून घेवपाक जाय, चड बारीक वांटून घेवपाची गरज ना। आतां वांटलेली जी सोय आसा ती आमकां चाळणेन घालून पिळून घेवपाक जाय, ताजो दाट रोस काडून घेवपाक जाय, म्हटल्यार ती कोकोनट मिल्क आमकां काडून घेवपाक जाय। आनी पिवळेली जी सोय आसा तितून हांव घालता 1 ग्लास भरून उदक, मिक्स करून घेता आनी आतां पातळ आमकां नाल्लाचो रोस पिळून घेवपाक जाय। तर हो जो पातळ रोस आसा तो हांव यूज करतले रवो शिजोवपाक लागून, ताका लागून हांव कुशीन हो रोस काडून घेता। तर हांगासर पातळ नाल्लाचो रोस तयार आसा आनी हातून आसा तो दाट नाल्लाचो रोस। एकदां चॅक करता चण्याची दाळ शिजल्या जाल्यार। चण्याची दाळ फुटल्या ह्या तरेन बोटांनी सुद्दां दामून चॅक केल्यार जाता, आपोआप कळटा चण्याची दाळ बरी सॉफ्ट जाल्ली आसा। आतां हांव हातून घालता पातळ नाल्लाचो रोस आनी भाजलेलो रवो। आतां आमकां रवो बरो शिजोवन घेवपाक जाय, गॅसाची फ्लेम सीम दवरून कवर करून रवो बरो शिजोवन घेवया आनी मदीं मदीं 2-3 फावटी आमकां रवो दवळून घेवपाक जाय। रवो हांगासर बरो शिजोवन दाट जाल्लो आसा आनी आतां आमकां हातून घालपाक जाय गोड नाजाल्यार साकर, तर हांव हांगासर साकर वापरता। अर्द्या कपाकून कमी साकर घेतला आनी तातूंत आतां घालता दाट नाल्लाचो रोस आनी तशेंच आमकां हितून घालपाक जाय भाजलेले ड्राय फ्रुट्स। जर तर तुमी वेलचीचो पावडर यूज करता जाल्यार वेलचीचो पावडर सुद्दां पाव चमचो तुमी ह्या टायमार घातल्यार जाता। आनी जर तर तुमी गोड वापरता जाल्यार दाट नाल्लाचो रोस घालच्या पयलीं गोड पयलीं बरें धवळून घेया, मिक्स करून घेया एक खतखतो येयसर आनी ताजे उपरांतूच दाट नाल्लाचो रोस घालपाक जाय। तर हांगासर सोजी बरी शिजल्या, दाट जाल्या। जर तर तुमकां हाचे परस दाट सोजी करपाक जाय जाल्यार तुमी नाल्लाचो रोस कमी वापरल्यार जाता, पातळ नाल्लाचो रोस कमी वापरात आनी ह्या तरेन तुमी चण्याची दाळ घालून सोजी ट्राय करात, तुमकां सगळ्यांक खूब आवडटली, खूब डिलिशियस लागता। तर आयचें जेवण म्हाजें तयार जाल्लें आसा। तुमकां जर तर म्हज्यो रेसिपीज आवडल्यो जाल्यार म्हाज्या व्हिडिओक लायक करात। म्हाज्या चॅनलार नवे आसात, म्हाज्या चॅनलाक अजून सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार म्हाका सपोर्ट करपाक तुमी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात। तश्योच म्हज्यो रेसिपीज ट्राय केल्या उपरांत तुमी म्हाका कमेंट करून कळयात तुमकां जर तर म्हज्यो रेसिपीज आवडल्यो जाल्यार। तर आतां आमी मेळुया नव्या व्हिडिओन एक नवी रेसिपी घेवन। तो पर्यंत थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ टील द एंड। टेक केअर, बाय बाय आनी देव बरें करूं।